व्हेरी सॅड. म्हणजे काल पळय कितें जालां तें म्हाका दिसता सगळ्यांत दुर्दैवी आसा. पुलीस हे आमचें रक्षण करपा खातीर आसता आनी पुलिसांचेर हल्लो जावप हे कोणूच मान्य करून घेवपाना आनी कोणूच ताका थारोय दिवपाना. हांवें काल म्हज्या कानार पडटलें, मागीर काल 3 जाली म्हाका संक फोन आयले आनी अशें जेन्ना सांगलें हांवें इमिडिएटली डीवायएसपी आनी पीआयक सांगलां तो मनीस कोणूय आसूं ताका भितर अरेस्ट जावकूच जाय, ताजेर कितें कारवाई करपाक जाय ते पुलीस तुमच्या स्टायलीन करूंकूच जाय. देर इज नो डावट अबाउट दॅट. आतां भितर कोण आशिल्ले कितें आशिल्लें म्हाका कांयच खबर ना, पूण हांवें फ्री हँड आतांच न्ही जाल्यार पुलिसांक हांवें पयलीं पसून फ्री हँड दिल्लो आसा की लॉ अँड ऑर्डर वास्को भितर केन्नाच हें जावपाक ना म्हणून. आनी ताजेर आमचे खुबदां हांगा मिटिंग्सूय जाल्ल्यो आसा आनी आमी पीआयक आनी डीवायएसपीक परत एकदां सांगिल्लें आसा. आनी आजूय हे जेन्ना इन्सिडंट जालो तेन्ना हांवें सांगलां तो खंयच्या मंत्र्याचो आसूं, तो खंयच्या आमदाराचो आसूं, तो कोणाचो फावराचो आसूं, कोणूय आसूं, दॅट ही शूड बी बुक, ताजेर एक्शन जावकूच जाय. हांवें अजून पर्यंत म्हज्या 3 वर्साच्या कार्यकाळांत तुमी कोणूय सांगतले आमी हांगा लॉ अँड ऑर्डर मेंटेन करपाचेर आमी कसलोच कॉम्प्रोमायज करना आनी ते कॉम्प्रोमायज करना म्हणूनच 2 म्हयन्या फाटीं आमकां बेस्ट पुलीस स्टेशन अवॉर्ड म्हणून मेळिल्लें आसा. म्हणजे हाजे पयलीं जो पीआय आशिल्लो कपिल ताणेंय बी वेवस्थीत लॉ अँड ऑर्डर मेंटेन केल्ली आनी आतांय जो वैभव नायक आनी गुरुदास कदम आसा हेय बी स्ट्रिक्ट एक्शन घेवन रातचे जावं दिसाचे जावं खंयच्योय गोश्टी ज्यो वायट घडटा ना इल्लिगल जाता ताजेर एक्शन घेवपाक हांवें तांकां सांगिल्लें आसा. खुबशे कडेन तांची नजर आसा, खुबशे जाणांक तांणी रावंड अपूय केल्ले आसा. सो लॉ अँड ऑर्डर कोलॅप्स जाला न्ही. दीस इन्सिडंट वॉट हॅज हॅपन्ड इज व्हेरी अनफॉर्च्युनेट आनी हांव ताजेर निशेध करता. म्हणजे दीस इज रॉंग कोणें केला ताणें आनी कोणूय आसूं तो आय हॅव टोल्ड देम टू टेक स्ट्रिक्ट एक्शन आनी तुमच्या लॉच्या प्रमाणे तुमच्या कायद्या प्रमाणे कितें तांचेर एक्शन घेवपाक जाय तें तुमी घेयात म्हणून. न्ही काल पळय कितें जालां ताजे आमी सगळे निशेध करता आनी जेन्ना म्हज्या त्या कानार पडलें आतां थंय कितें जालां हें म्हाकाय खबर ना, म्हाकाय क्लॅरिटी ना कितें जालां तें. म्हणून हांवें रोखडेंच इमिडिएटली हांवें पीआयक आनी हाका इन्स्ट्रक्शन्स दिली की कितें पळय जालां, कोण गिल्टी आसा, कोणें असो पळय केला म्हणजे कोण मारला काय ना मारला कितें म्हाकाय खबर ना. सो कोणें पळय हें केलें आतां तुमच्या इन्व्हेस्टिगेशना प्रमाणे तुमचें पळय कितें एक्शन घेवपाक यू आर फ्री हँड. तुमकां म्हणजे आतांच न्ही हांवें 3 वर्सां हांवें फ्री हँडूच दिला आनी त्या खातीर आज सकाळीं जेन्ना इन्फॉर्मेशन म्हाका आयलें हांवें इमिडिएटली सांगलें की खंयच्याच हाका थारो ना, लॉ अँड ऑर्डराक थारो ना. आमचो मुखेलमंत्री पसून 2 दीस पयलीं ताणें स्टेटमेंट काडिल्लो आसा की ही जी गँग वॉर्स बी जाता ताका कोणाकूच माफी ना म्हणून आनी तशी स्ट्रिक्ट एक्शन आमच्यो डीजीपीनूय घेतिल्ली आसा आनी कोणूच आमचे सरकारा भितरले असल्या गोश्टींक थारो दिवपाना हें आमी पयलींय सांगिल्लें आसा. सो लॉ अँड ऑर्डर कोलॅप्स जाल्या म्हणपा खातीर हांव तांकांय ब्लेम करना, तांकां कितें तरी इश्यू जाय. आज सगळें बरें चल्लां आसतना असो एक इश्यू घेवन ते पुराय गोंयची लॉ अँड ऑर्डर कोलॅप्स जाल्या अशें म्हणप म्हाका दिसता योग्य न्ही. आनी पुलिसांचेर म्हाका पूर्ण विश्वास आसा, पुलीस आपली कारवाई करता आनी पुलीस तांचेर एक्शन घेतली.